विद्यार्थ्यांक जेवणात योग्य प्रोटीन हे फक्त निमित्त सरकार दिता. हातूंत भाजप सरकाराक भितरलो स्वार्थ आसा. ताका विटामीन एमाची चड चिंता आसा. ताका लागून तांच्यांनी मिड डे मील बिगर गोंयकार एजन्सींक दिवपाचो विचार केला, असो आरोप सावियो कुतिनो हांणी केला. RDX bureau report. Mid day meal आतां सगळ्यांक खबर आहा, हें बायलां दिवपा सोदता, भायली एजन्सी. आनीक जे locals mid day meal तयार करताले आनी इतलीं वर्सां आपले सेल्फ हेल्प ग्रुपांतल्यान हें जें चलतालें, तांकां आतां वाऱ्यार उडोवपाचें सरकारान सामकें ठरयल्लें आहा. एक वाटेन म्हणटा आत्मनिर्भर आनी स्वयंपूर्ण गोंय आनी सगळें सांगतात, पूण हाजेर दाखोवन येता, दिसून येता की गोंयकारांच्यान पडना. आनी एक्सक्यूज बऱ्यो दिता की प्रोटीन सारकें मेळना भुरग्यांक आनी कसलें, पूण आमचे आमकां तरी दिसता हें प्रोटीन आनी दुसरे भाशेचें प्रोटीन कोणा तरी जाय. आनी तेका लागून एक सिंगल एजन्सी भायल्यान दिलें जाल्यार एक प्रोटीन बरें पॅकेज मेळटलें प्रोटिनाचें. होच कारबार अशें दिसता म्हाका. आतां इतले जे सेल्फ हेल्प ग्रुप आशिल्ले, जे हे मिड डे मील हें करतात, तेंची कितलेशी मेशिनरी जावं वेसल्स, युटेन्सिल्स, कितलेशे इन्वेस्टमेंट आसा तांचे. आतां हें जेन्ना तांच्या हातांतल्यान हें काडटा जाल्यार ते वाऱ्यार पडटले सगळे आनी वयल्यान ते वेस्ट सांगपा म्हळ्यार. आनीक आजच्या दिसा आनी हेंवूय आयकूं येता की आमी बायलांक चड हें करता म्हण, प्रमोट करपाक सोदता की सावथ गोवा टिकेट बायलांक दिवपाक सोदता म्हण. हें दाखोवपा तुमकां बायलां हे भाशेन सपोर्ट करता तुमी सेल्फ हेल्प ग्रुपा वाऱ्यार घालून. ही सगळे बंडलां सांगपा म्हळ्यार हे बीजेपीचे फटोवपाचीच खबरो सगळ्यो. हांव डिमांड करता, सांगपा म्हळ्यार हें कितें सामकें तें रिथींक जावचो हेजेर आनी सेल्फ हेल्प ग्रुपां परतून कन्सिडर करचें. शॉर्ट कमिंग्स कितें आहा जाल्यार त्या त्या डिपार्टमेंटान ताचेर हें घालपा जाय, प्रॉपर सुपरविजन आसपा जाय. सुपरविजन तुमी करना आनी मागीर तेमचे फॉल्ट काडटा तुमी आनी सामकें तांकां वाऱ्यार उडोवपाक सोदता. हांव सामकें क्लियर कट म्हजो चार्ज, तुमकां भुरग्यांक प्रोटीन दिवपाचें ना. तुमकां स्वताचो प्रोटीन कशे भाशेन जमा करचो हो तुमचो चड व्हडलो हेतू आहा. हो म्हजो डायरेक्ट चार्ज गव्हर्मेंटाचेर. आमी हेंवूय आयकता की self help groups cannot provide containers म्हणटा ते हें मिड डे मील सप्लाय करता आसतना. आतां इमॅजन करता, जेन्ना तुमी कंटेनरां उलयता जाल्यार per day quantum of waste, फाल्यां जेन्ना कंटेनर सिस्टम तुमी हाडटले, कितलो सुमार क्वांटम ऑफ वेस्ट जातलो आनी तो हँडल करपाक आनी कितलो एक्सपेंडिचर जातलो? मेन म्हणटा क्वॉलिटी ऑफ फूड आनी फ्रेश फूड, हेजेर तुमी कॉन्सन्ट्रेट करपाक जाय. आनी सपोज कोणाक कितें जायना जाल्यार तुमचें सुपरविजन सारकें उरपाक जाय. जे जे ग्रुप, सेल्फ हेल्प ग्रुप बरें हें जेवण दिना जाल्यार तेमकां तुमी पॉयंट आवट करा तांचे मिस्टेक कितें आहा ते, पूण डायरेक्टली तांकां वाऱ्यार उडोवन हें तुमी तुमचे प्रोटिना निमितान विटामीन एम कलेक्ट करपाक सोदता, हें सारकें न्ही. आमचे हेजेर 100% टोटल निशेध आसा.